MLA Krishna Daji Salkar said that while the constitution gives the people the right to protest, the manner in which the protest took place in the assembly was wrong. He stated that the rules of the house must be followed and clarified that Chief Minister Dr. Pramod Sawant did not refer to the protesters as terrorists. डेफिनेटली म्हाका दिसता सीएमान हाजी पहल केल्ली आसा हाज्याय पयलीं सीएम ते लोकांकडे आनी सरपंचा कडेन उलयल्लो आसा आनी आमचो आमदारूय थंयचो उलयल्लो आसा WRD मिनिस्टरूय उलयल्लो आसा तरी पूण म्हाका दिसता खंय तरी इन्स्टिगेट करपाचें काम चालू आसा अजून सीएमान पयर सांगलां आपूण उलोवपाक रेडी आसा म्हणून तांकां आसा जाल्यार अजून उलोवपाक रेडी आसतले पूण सीएमान टेररिस्ट म्हणला हे दीस इज अ व्हेरी रॉंग स्टेटमेंट सीएमान हांव तुमकां जाल्यार प्रेस आतांच ओपन करून दाखयता सीएमान क्लियरली सांगलां की टेररिस्ट प्रवृत्ती तुम्ही ह्या लोकां मदीं निर्माण करनाकात म्हणून काँग्रेसीक सांगलां की जे ते करत आसा जे फ्युअल करत आसा असली मानसिकता निर्माण म्हणजे तयार करपाची अशें ताणें म्हणलां. पण आता कितले दीस जाले 25 दिसांनी हांगसर आयले तुम्ही अजूनय कित्याक वचना तुम्ही म्हणटा बरोबर पूण सरकार जेन्ना एकदा तुमचे कडेन उलोवपाक सोदता तेन्ना तुमी येवपाक जाय न्ही तुमी Are you aware about that Mirabag issue? 100%. You feel it is legal or illegal? Protest म्हणना. It is definitely legal.